नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयांत सध्या एस.टी. समाजाच्या आरक्षणाचो विशय बरोच चर्चेन आसा. एस.टी. समाजाक आरक्षण दिलें, आतां तेजें इम्प्लिमेंटेशन कशा पद्दतीन फुडें वयतलें हाचेरूय एक प्रोसेस चालू आसा आनी हे असेंब्ली इलेक्शनान ह्या आरक्षणाचें इम्प्लिमेंटेशन जातलें अशा प्रकारची उमेद आनी आस्त ह्या समाजान बाळगलेली आसा. एक बरो विशय आसा. प्रत्येकाक जाय आसलें की ह्या समाजाक आरक्षण मेळ्ळें, तांकांय जाय आसलें, गोंयच्या लोकांकूय जाय आसलें. त्या पद्दतीन हें आरक्षण दिलें गेलें. आतां विशय आसा तो दुसरो. ह्या समाजाक आरक्षण दिता आसतना भंडारी समाज आनी मराठा समाज ह्या दोनी समाजांनी एक ऑब्जेक्शन रेज केल्लें आनी तें कितें म्हणून तर नव्यान सेन्सस करचो, जनगणना करची आनी ताच्या नंतर ह्या समाजाक म्हणजे एस.टी. समाजाक आरक्षण दिवचें. आयज आमच्या बरोबर आसात, आमच्या स्टुडियोन आसात भंडारी समाजाचे नेते, भंडारी समाजाचे लिडर बाब देवानंद नायक, जे समाजाक लागून भरपूर काम करतात. समाज फुडें व्हरूंक जाय, त्याच बरोबर ज्या पद्दतीच्यो सुविधा सवलती किंवा आरक्षण त्या समाजाक मेळोंक जाय हेका लागून तेंचें एक मत आसा आनी तें मत कशा प्रकारचें आसा हें आयज आमी जाणा जावन घेवया, कारण ते आयज आमच्या स्टुडियोन आसात. देवानंद बाब, तुमचें स्वागत आसा आमच्या स्टुडियोन. नमस्कार. आज एस.टी. समाजाक आरक्षण मेळ्ळें. आतां भंडारी समाज हो एक मोठो समाज आसा आनी तोय समाज सांगता की आमकां आरक्षण मेळोंक जाय आनी तें खंयचें आरक्षण? राजकीय आरक्षण. त्यामुळे आतां हो जो विशय आसा पळय ताच्या कडेन तुमी खंयच्या दृश्टीन पळयतात? ना, बरोबर आहा. कित्याक एस.टी. समाजाक जें आरक्षण दिलां तें खरेंच बरें आहा. तेंची मागणी आसली आनी तांकां मेळ्ळें. ते खरोखरच हांव तेंचें अभिनंदन करता. कित्याक तेंच्यांनी एकजूट म्हणजे तेंच्या भितर जे डिफरन्सीस आसले ते विसरले सगळे आनी एकठांय जाले. हें सगळ्यान पयलीं गरजेचें आहा. आतां आमचें कशें जालां, आमच्या समाजा भितर जें पळय कितें चल्लां तें आमी सद्या एकठांय येवपाची गरज आहा. जो पर्यंत आमी सगळे एकठांय येवचे ना तो पर्यंत आमी सरकाराक जावं कोणाकूय सांगपाक वयतले जाल्यार आमी एकठांय आसपाक जाय आनी एकठांय जर आमी रावत जाल्यारूच आमकां त्या आरक्षणाचो आमकां लाभ आमकां मेळपाक शकता. आनी आमी ते मागून आमी सगळे एकठांय म्हणजे एक तुजो फोर्स दाखोवपाची गरज आहा. आयज तेंच्यांनी आपलो फोर्स दाखयलो आनी सगळे ते एकठांय जाले. तेंच्याय भितर डिफरन्सीस आसल्यो पण ते समाजाक लागून आनी फुडले पिळगेक लागून ते सगळे विसरलेले आहात. तेन्ना आमी सगळे विसरपाक जाय आनी आमची फुडली येणारी जी पिळगी आहा तांकां लागून आमी सगळे समाज म्हणून सगळे एकठांय जावपाची आयज गरज आहा. समाजान खंयचे जरी मतभेद आसले, अंतर्गत कितें जरी आसलें जाल्यार ते ह्या टायमार सगळे कुशीक दवरपाचें आनी समाजाक लागून सगळ्यांनी एक जावपाचें. कारण एस.टी. समाज आसा पळय तो सादारणपणे एक 12% समाज आसा अशें म्हटलें वयता. तर तो समाज एक जाता जाल्यार 27% ओबीसी आसा पळय तो एक जावंक जाय. बरें, आतां एक गजाल आसा हितून. तुमचे म्हणजे भंडारी समाजाचे आमदार आसात, मंत्री आसात, अनेक कडेन प्रतिनिधित्व करतात. मागीर तांकां हें दिसना की समाज एकी कडेन येवंक जाय आनी समाजान अशा प्रकारचें राजकीय आरक्षण आसा पळय तें समाजान मेळोवंक जाय अशें तांकां दिसना. तांकांय दिसता आसतलें न्हू, दिसना अशें ना न्हू. जशें आमकां दिसता तशें तांकां दिसता आसतलें. पूण तेंचें कितें जाता ते रुलिंगान आसल्या कारणान कांयक तांकां ते ओपनली उलोवपाक मेळना. पूण म्हाका अशें दिसता जे पळय आमचे लिडर आहा तेंच्यांनी हो फुडाकार घेवपाची आयज गरज आहा आनी हो फुडाकार घेवन आमकां सगळ्यांक एकठांय घेवन बसोन हो सुटावो करपाची गरज आहा. आनी जो पर्यंत हो जर सुटावो जायना आनी एकठांय जर आमी जायना न्हू आमकां येणाऱ्या इलेक्शनाक हें घातक आहा. पळय खूब जाण आमचे ज्ञाती बांदव इच्छूक आहा आमदार जावपाचे. जश्यो 2012 आमकां तिकेटी दिल्ल्यो मनोहर पर्रीकार भाई आसतना, त्याच पद्दतीन हे येणारे इलेक्शन तशे तिकेटी मेळत जाल्यार आमचे जवळ जवळ 7 ते 8 पासून आमदार हे फाटी विधानसभेन पावपाक शकता. आतां पळय तुमी उलयतात की जे लिडर आसात, जे आमदार आसा, मंत्री आसा तांच्यांनी पुढाकार घेवंक जाय म्हणून. पूण हांगासर आनी एक मूळ प्रश्न आसा तो म्हणजे समाज आसा पळय तोच मुळात दुबंगलेलो आसा. कमिटी आसा पळय थंयसरूच खंय तरी वितुश्ट आसा, वाद आसा आनी अशा हेजेर मागीर हो समाज आसा पळय तो खंयच्या पद्दतीन फुडें वयतलो? ना, समाजान तशें पळोवंक गेल्यार सगळ्याच समाजाचे एक एक 2-2, 3-3 घटक आहा. सगळे समाजान घटक कितले असले म्हणून तो प्रश्न ना, ते आसतलेच आनी अशेंच चल्ले परंपरा. पूण ही एकठांय जावपाक लागून एक जर उलो मारीत लिडरांनी, जावं ते कोणूय लिडर, हांव नांव घेयना, आमचे लिडर आहात न्हू जायते जाणां, तेंच्यांनी जर फुडाकार घेत आनी एकठांय जावपाचे, हे म्हाका दिसता 48 वरां भितर सगळे एकठांय जावपाक शकता.
जावं नॉर्थाचे सावथाचे मेळोन सगळ्याकडे सगळ्यांचे फोन नंबर आहा, लिडरांकडे आहा, आमचे फोन नंबर आहा, आमचे कमिटीचे आहा, बाकीचे आमचे 2 ग्रुप आहा, 3 ग्रुप आहा, त्यांच्याकडे संपर्क आहा, त्यांचे नंबर आहा. सगळे आमी एकठांय जावपाक जाय. आमचो फोर्स एक करपाक जाय. आमी फोर्स जर आमचो एक आसत जाल्यारूच आमी कितें करपाक शकतले. पूण एक गजाल आसा, तुमी आतांच सांगलें की जे लिडर आसा पळय ते पार्टीन असल्या कारणान सरकारान असल्या कारणान ते उलोवंक शकना म्हणून. जर ते उलोवंक शकना न्ही जाल्यार ते खंयचो फोर्स काडटले भायर आनी खंयच्या हेजेर आदाराचेर ते पाठिंबो दितले किंवा हे मुद्दो फुडें व्हरतले ते. ना उलोवंक शकना म्हणजे ते पार्टीन आसून उलोवंक शकना, पूण समाज एकठांय करपाक समाजा मदीं रावन ते उलोवंक शकता न्हू. सगळ्यांक जर एकठांय कर समाज म्हणून एकठांय जावपाचे, इंडिव्हिज्युअल ते उलोवंक शकना न्हू. म्हणजे जसे एसटी समाज म्हणून एकीकडे येयले त्याच रावले तसे त्याच पद्दतीन भंडारी समाजाचे लिडर आसा एकठांय येवंक जाय. तेंच्यांनी सगळ्यांनी एकीकडे येवपाचो आनी हो प्रश्न फुडें व्हरपाचो. आतां एक गजाल आसा, आमी बारकायेन पळयता फाटलीं कांय वर्सां आसा ह्या समाजा भितून सदांच 2-2 कमिटी जावपाच्यो किंवा वाद आसा ते वाडपाचे हे सगळे जाताच. पूण आज एक गजाल आसा, ह्या समाजाचे एडमिनिस्ट्रेटर घातलेलो आसा पळय कमिटीचेर. तो विशय कितें? पयले सुवातेर हो जो एडमिनिस्ट्रेटर घातला न्हू ती सगळ्यान व्हडली म्हणजे आयुश्यान ह्या समाजाची हिस्ट्री आहा. ह्या समाजाक जवळ जवळ 114 वर्सां जाली. 114 वर्सां हो समाज पयलो गोंयान जर समाज स्थापन जाला, बाबला मोर्तो नायक हेणी हो स्थापन केल्लो समाज. 1913 समाज हो स्थापन केल्लो आनी 62 हो रजिस्टर जाला समाज. ह्या समाजाचेर जर एडमिनिस्ट्रेटर घातला आतां, जावं ते मुख्यमंत्र्यान स्वता सायन मारल्या ऑर्डरीचेर, कांय तेजी कारणां आसतली ती सांगता हांव तुका. आतां एक तो जेन्ना येदो व्हडलो राज्याचो मुख्यमंत्री आसता, समाजाचेर हात घालप जावं ते देवळाचेर हात घालप हें तेका सोबना. पळय, एका अर्थान तूं म्हाजें घर म्हणून सगळ्या लोकांक एकठांय करता आनी आमचें स्वताचें घरूच फोडटा म्हणून उडयता तूं. आतां एखादें अशें धरून चल, म्हाजें सांतिनेज एके बिल्डिंगेन शॉप आहा, हांव ओनर आहा तेजें. एक एग्जाम्पल सांगता तूं, हांव ओनर त्या शॉपाचो. कोण तरी येता आनी मागीर ते क्लेम करता आनी ते आख्खे मोडटा आनी म्हाका कांयच सपोर्ट ना. हांव मागीर कोर्टान वयता आनी मागीर जिखता. एकदां ते मोडले आनी मागीर कोर्टान गेलो, ताका कितें करता? आतां जसो समाजाचेर एडमिनिस्ट्रेटर घातला 4 मार्चाक आनी हांव 7 मार्चाक रिट पिटिशन फायल केला. फक्त टायम घालता आनी केस घातलो कित्याक लागून एडमिनिस्ट्रेटर? एक जो मनीस इलेक्शन कॉन्टेस्ट करूंक ना, जो मनीस अध्यक्ष नासलो उपेंद्र गांवकार, तेणी एक एप्लिकेशन घातलें की आमी टायमाचे भितर रिन्युअल मागलेले समाजाचे. तेणी एप्लिकेशन घातलें, आपुणूय क्लेम केले की आपुणूय अध्यक्ष म्हणून. त्या बेजीचेर डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रारान ऑर्डर पास केली, गव्हर्मेंटाक फायल धाडली आनी गव्हर्मेंट लॉ मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर आसल्या कारणान आमकां हियरींग सुद्दां दिवंक ना. एक्चुअली तुमची बाजूच आयकून घेवंक ना, एडमिनिस्ट्रेटर घातलो. आयज तीच जर मजा आहा हायकोर्टान न्हू, आमची कायद्याच्या हितून बाजू आयकून घेवपाक जाय ती तेणी घेवंक ना. तेणी कांयच हे करिनासतना डायरेक्ट ऑर्डर पास केली. म्हणजे एका अर्थान तूं घरां सांबाळटा लोकांची आनी आमचें घर मोडटा, मागीर कितें उपयोग कितें? तुजें काम समाज, देवळां ही सगळीं तुवें सांबाळपाक जाय. आयज तूं गोंयचो लिडर, तुका सगळे धर्माचे लोक सांबाळून घेवपाक जाय. म्हणजे भंडारी समाज व्हडलो आसा म्हणून तुवें केला. आयज आमच्या भुरग्यांक आमी कितें सांगतले? देवान बाब, तूं गंभीर स्वरुपाचो आरोप एका मुख्यमंत्र्याचेर करताय. आरोपाचो प्रश्न, तो लिडर हे वास्तव. पळय, म्हाजे आनी तेजे पर्सनल कांय ना. तो मुख्यमंत्री, तो लॉ मिनिस्टर. विशय हा तो समाजाचो विशय. हांव आरोप करिना तेजेर, पूण तेणी समाजाचेर अन्याय केला हें हांव सांगपाक शकता की सबंद गोंयची तो घरां म्हाजें घर म्हणून सांबाळटा. आमच्या घराची वाट कितें करे बाबा? कितें वायट केलां आमी? भंडारी समाज इतले वायट जाले? आयज कितें जालें? ज्या लोकांनी केशी घातलेली पळय आमचेर, आयज तेच झगडटा, तेच एकामेकाचेर केशी घालता. हे ते पळयटे आसतलो. हांव तेजेर आरोप करना मुख्यमंत्र्याचेर. पळय, म्हाका तेका कांय म्हणपाचें ना. येदा कथेचेर तेका बरें दिसलें आसतलें घातल्या नंतर. पळय, आयज आमच्या समाजाचेर एडमिनिस्ट्रेटर, आमच्या हरवळे देवस्थानाचेर एडमिनिस्ट्रेटर. पळय, सगळे मतदारसंघ तेजोच. तेज्यान जाय जाल्यार कितेंय करपाक जाता. पावर आहा तेजे कडेन आयज. ना हांगा एक विशय आसा. पावर असलो म्हणून मुख्यमंत्री आसूं, सरकार आसूं, पावर असलो म्हणून कितेंय करपाक गावना, हो विशय हांगासर आसा. आतां विशय कितें आसा? एक गजाल, एसटी समाजाचेर एडमिनिस्ट्रेटर घालिना, तांच्या समाजाचेर समजा. मराठा आसा, तांची हें करिना. पूण हांगा भंडारी समाजाकूच टार्गेट कित्याक करता? अशें कितें आसा? पळय, टार्गेट करता म्हणजे कितें जाला? 2024 एक कायदो काडलो आनी तेणी कायदो एक एमेंड केलो 28च्या, म्हणजे त्या धर्तीचेर
एक्चुअली ते महाराष्ट्रान बीन चलता पूण ते हांगा हाडले आनी त्या हेजेर आतां तेंच्यांनी एमेंड करून सरकारान ते ज्यो पळय गोश्टी केल्या त्यो कोणीय जर फाल्यां कितें केलें आतां पळय हांव जवळ जवळ 15-16 म्हयने अध्यक्ष म्हणून आसलो 2024 आमचें इलेक्शन जाल्लें आमी इलेक्शन अनओपोज जिको इलेक्शन जावन जिको इलेक्शन हें इलेक्शन आसता आतां कशें आहा कोणी तरी कंप्लेन केली आनी त्या धर्तीचेर त्या 20A कितें तरी सेक्शन लायला नोटिफाय केला 2024 त्या हेजेर तेणी ते एडमिनिस्ट्रेटर घातलो आतां हांवें ते चॅलेंज केला ते कोर्टान आहा आतां कोर्टान कितें आहा एवरी टायम तेंचो लॉयर टायम मागता कोणाचो गव्हर्मेंट आतां तो कित्याक मागता कितें मागता ताका खबर आसतली पूण केसी चलता हांव कोणाक टार्गेट करना पूण म्हाका जाल्यार अशें दिसता एक गोंयचो म्हणजे एक प्रतिनिधी म्हणजे राजा कोहन तो मुख्यमंत्री म्हणजे हो मुखेली आतां जवळ जवळ कितलेच मुख्यमंत्री जावन गेले पूण अशें केन्ना करूंक ना भंडारी समाजाचो इतिहास आहा गोंयान पयलो समाज बाबलो मोडतो नायक हेणी हो स्थापन केल्लो 1913 ह्या समाजाक आयज 114 वर्सां जालीं आनी ह्या समाजाचेर एडमिनिस्ट्रेटर घालता आनी तेवूय बीन आमचे लोक सत्तेर आहा समाजान म्हणजे पार्टीन त्या आसतना आमच्या समाजाचेर एडमिनिस्ट्रेटर हे आनी असली अशें आनी हेज्या सारकी लज्जास्पद गजाल आमकां ना म्हाका जाल्यार दिसता आता एक गजाल आसा पळय आतां आमी म्हणटा गोंयभर लोक जाणात की हो समाज आसा तो बरोच मोठो आसा ह्या समाजाची ताकद मोठी आसा ह्या समाजाची वोट बँक मोठी आसा तरी सुद्धा सरकार मुख्यमंत्री धाडस करता ह्या समाजाचेर एडमिनिस्ट्रेटर घालपाक आणि हे एडमिनिस्ट्रेटर घातल्याच्या नंतर ह्या सरकारान ह्या समाजातले मंत्री आसा आमदार आसा आणि हे सगळे ओगी रावता हे सगळे जेन्ना ओगी रावता तेन्ना मागीर ह्या समाजाचें भवितव्य कितें एकटोय कोणी उलयना लिडरूय उलयना आणि कोण ना बाकीचे आहा ते सगळे झगडटा की ना समाज आहा पळय तो सांबाळूंक जाय एडमिनिस्ट्रेटर आहा पळय तो काडूंक जाय म्हणून बरोबर आहा एक्चुअली एडमिनिस्ट्रेटर हांव तेच उलयता न्हू आमी जो पर्यंत आमी सगळे एकठांय जावचे ना तो पर्यंत कोणाचेर प्रेशर येवचो माझो ना मुद्दो आसलो तो हो की आमदार मंत्री ह्या समाजाचे आसा पळय ते हो मुद्दो कित्याक मानिना बाबा कित्याक एडमिनिस्ट्रेटर घातला ह्या समाजाचेरूच कित्याक तो काडलो वचना कित्याक खरें म्हणशाल तेंच्यांनी मांडपाक जाय आतां फॉर एक्झाम्पल आतां आमचे लिडर आहा म्हणटा एक तुका आतां बीजेपी पार्टीचो आतां आमचो एक लिडर म्हणजे एक दामो आहा श्रीपाद भाऊ आहा सुभाष शिरोडकर आहा मागीर तुजे जीत आरोलकर आहा विरेश बोरकार म्हण तूं आमदार आहा तोय ओपोजिशन तेंच्यांनी विचारूंक जाय येदा खातीर तेंच्यांनी विचारलाय जाय मुख्यमंत्र्यान तेंच्यांनी विचारला जाय तें तो आयकना जाय बरें एक आहा समाजाचेर एडमिनिस्ट्रेटर घालता त्याच्यानंतर देवस्थानाचेर एडमिनिस्ट्रेटर घालता देवस्थानाचेर तर कितकीशीच वर्सां फाटले एडमिनिस्ट्रेटर आसा हो असो कित्याक लागून देवस्थानाक काय अशी इतकी हें आसना न्ही एक ठरावीक कालाच्या नंतर त्या देवस्थानचो कारभार आसा पळय तो व्यवस्थीत पद्दतीन सुरळीत पद्दतीन चलचो पडटा म्हणजे हांगासर सरकाराक खंयचीच जाणीव ना काय कितें बाबा ह्या देवस्थानचो कारभार फाल्यां कसो चलतलो आनी ह्या समाजाचें हें एकमेव देवूळ आसा मागीर हें सरकार अशें कित्याक लागून वागता तेच म्हणटा म्हाजें मत तेंच न्हू बेग्यानच्या बेग्यान ते इलेक्शन जावपाक जाय आनी जे पळय कोण पयलींचे मेंबर आहा ते हयात आहा ते मरोंक ना अजून मेंबर आहा ते खरें म्हणशाले एडॉक कमिटी ते मेंबर आसपाक जाय आसले कोण पयलींचे पयलींचे कोण मेंबर आहा आनी ते जिवंत आहा ते आसपाक जाय आसले पूण ते न आसता एडॉक कमिटी थंयचेच काडल्या कोण तरी ते आपल्याक बरें पडटा पळय तेणी ते घातलेले आहा बरें सोड खबर घातल्या ती बरी आहा पूण हांव म्हणटा बेग्यानचे बेगीन ते सुटावो लावपाक जाय सुटावोच लायना म्हणजे एवरी टायम ते चालूच आहा आतां कितली वर्सां जाली म्हाका दिसता 2017 एडमिनिस्ट्रेटर आहा बरें आतां हो विशय आसा म्हत्वाचें म्हणजे समाजाचेर हें आसा पळय ताचेर एडमिनिस्ट्रेटर आसा देवस्थानाचेर एडमिनिस्ट्रेटर आसा आतां हेज्या फुडें सरकारान हें सगळें कुशीक काडूंक जाय त्याच बरोबर रिजर्वेशन दिवंक जाय म्हणून दबाव तंत्राचो जर वापर सरकाराचेर करतले किंवा दबाव तंत्र जर हाडटले तुमी जाल्यार ताका लागून कितें करतले एकठांय जावपाची गरज आहा एकठांय जाल्या शिवाय कांय जावपाचें ना हेंच आमी म्हणटा की एकठांय जावपाची गरज आसा हें कितकोसो तेंप उलयता पूण जातलें केन्ना पळय तसो खंय तरी प्रयत्न जाता पळय जातलें केन्ना अशें ना जावपाक जाल्यार 24 वरांनी जावपाक शकता हे पूण ती सगळे 24 वरां येवंक जाय केन्ना येतली येतली आपोआप टायम येतलो आनी फुडें सरतले आमचे लिडरूच सरतले आपोआप ते घडोवन येतले आनी तेजेर सुटावो लागतलो आनी जावपाक जाय बऱ्याच फावटी एक गजाल जाता आतां पळयात एसटी समाजान दबाव हाडलो आनी तो नेमको केन्ना हाडलो इलेक्शनाच्या टायमार तांकां खबर आसा इलेक्शनाच्या टायमार हे दबतले सरकार नमतले किंवा पक्ष नमतलो आनी आमचें म्हणणें मान्य करतले तुमकां दिसना अशें आतां इलेक्शन आसा 2027 आनी येदूय व्हडली वोट बँक आसा येदो व्हडलो समाज आसा आमी जर दबाव तंत्राचो वापर केलो न्ही जाल्यार सरकार जाग्यार येवं शकता अशें तुमकां दिसना ना पूण आतां कितें जालां आतां चड लेट जाला तेका पळय लेट जावंक ना इलेक्शनाक 6 म्हयने आहा 6 म्हयने आहा तशें न्हू ह्यो मागणी करपाक ताका प्रोसिजर आसता न्हू ते कितें
एका दिसान जावप म्हणजे अशें घाई गडबडीन ताका टायम लागता. आतां जायना जाल्यार फुडें तरी ताका चान्स पडटलो, पूण आमी आतां पासूनच सुरू करपाक जाय. आतां जालें जाल्यार सगळ्यान उत्तम. नाही प्रोसिजर आसा पळय तो खंयच्या गजालीक आसा. समजा रिजर्वेशन दिवंक जाय पॉलिटिकल जाल्यार ताका प्रोसिजर आसा, हें म्हाका मान्य आसा. हय. पूण एडमिनिस्ट्रेटर काडपाक ताका खंयचो प्रोसिजर आसा? तो आतां काडूं येता तेज्यान जाय जाल्यार. मागीर तो कित्याक काडिना? ते- मागीर ताका लागून तुमी कितें करतले काय म्हणटा? ताका लागून दबाव हाडटले? न्हू पळय म्हाजें मत तुका सांगता पळय. हांव लिडराचें नांवूय घेयना. हांवें सांगलेलें एडमिनिस्ट्रेटर घालूं नाका, स्वताहून हांव इलेक्शन डिक्लेअर करता. कोणीय फाल्यां निवडून येत आमचेच येतले. आयज कितें जालां, आमच्या जाणट्यांनी ते उबें केले आनी इतले आमी मालमत्ता म्हणजे वॉट एवर इट इज कितें आसा पळय ते आमचे कडेन आसा आनी तयार केले. आयज कोण भोगता ते? एक एडमिनिस्ट्रेटर भोगता. जेन्ना आतां मार्चान 4 तारखेक एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट केलो तेन्ना 12 लाख 13 लाख सुमार एकावंटार दवरलेले. एक वधूवर मेळो आसलो आमचो आनी दुसरी आमची स्कॉलरशीप आसता वर्साक 2 प्रोग्राम. सडनली 4 तारखेक एडमिनिस्ट्रेटर घातल्या नंतर आतां थंय ते पयशे तो आपले कितें काडटा, तो पगाराचेर आहा, तो पेरोलाचेर आहा. पळय म्हाका म्हायती मेळ्ळ्या पळय त्या बरोबर ऑर्डरचेर बरयलां की तेणी गव्हर्मेंटाचे सगळे परमिशन घेवन ते सगळ्यो गोश्टी करच्यो पडटा. आतां हांव तुका सांगता, जेन्ना आमी 2018 इलेक्शन झगडले, 12 झगडले अनिल ओबलाच्या टायमार, मागीर 18 झगडले आनी आतां आमी 24 झगडले. आमचो 2018 पळय अशोक नायक जाल्लो अध्यक्ष, तो हो काळ पर्यंत आमचो एक चायेचें बील न्हू एक वॉचर थंय आसचो ना. सो खर्चान आमी समाज जाता म्हणजे तुम्ही स्वता खर्च करताले, पूण स्वता आतां एडमिनिस्ट्रेटर जो घातला पळय तो पयशे हांगासर खर्च करता. हय, तो पेट्रोलाचे घेता पयशे आनी कितें घेता. म्हाका इन्फॉर्मेशन दिता न्हू, स्टाफ तो आमी दवरलेलो न्हू, मेळटा म्हाका. पूण सोड, तो घेता. पूण हे समाजाक आमकां खूब घातक आहा आनी म्हाका दिसता हे मुख्यमंत्र्यान हेजेर विचार करपाची गरज आहा. न्हू आतां एक गजाल आसा. आतां पळयात, हें सगळें तुमी व्यथा मांडली, समाजाची व्यथा मांडली, समाजाची स्थिती कितें आसा हें सांगलें, एडमिनिस्ट्रेटर कशें घातल्या तें सांगलें, रिजर्वेशनाचेर उलयलें. म्हाका एक सांगात, समाज जर एक जावंक जाय जाल्यार तुमी कितें मॅसेज दिवंक सोदता समाजाक, कितें सांगूंक सोदता, कसो एक जायत म्हणून? पळय काल आतां व्हिडिओ पळयतालो एक आमचो तारक आलोरकार काल एक व्हिडिओचेर उलयतालो की आमी सगळे समाज एकठांय जावपाक जाय. आनी खरी गजाल आहा ती. त्याच धर्तीचेर हांवूय सांगता, आमी सगळे एकठांय जावपाची आयज गरज आहा. आयज जर आमी एकठांय जायना जाल्यार आमकां येणारो आतां काळ जो आहा न्हू, आमचे चड आतां फाटली जी पिळगी आहा न्हू तांकां त्रास जातले. आनी आमी हें शिकपा सारकी गोश्ट आहा समाजाक. भंडारी समाज व्हडलो आसलो सुद्दां जाल्यार आमकां शिकपा सारकी गोश्ट आहा. एसटी समाजाचे पळय ते जशे एकठांय जाल्या हें तेंच्यांनी एक दाखोवन दिलां की युनिटी कशी आसची पडटा. हे आमी युनिटी जर एकठांय जावन तर आमची दाखयत, फाल्यां समाजान अध्यक्ष कोणूय जावं आमचोच समाज जातलो. अध्यक्ष कोण जातलो कितें हो अंतर्गत प्रश्न आसा, समाजाचो प्रश्न तो. तेका लागूनच सगळ्यो भानगडी जाल्या न्हू. भंडारी समाजाच्या अध्यक्षाक लागूनच भानगडी जाल्या न्हू. काही लोकांक हांव नाका आसलो अशें धरून चल, पूण आनी कोण तर जाय न्हू जाल्यार आमी सगळे एकठांय जावन आमी बसोन आमी सुटाव काडपाक म्हणजे जाय. अंतर्गत जे झगडें असलें पळय तेजो फायदो तिसरो कोण तरी घेता आनी हो समाज हय. दबावा सकयल दवरता. बरोबर. आतां पळय उपेंद्र सारको मनीस क्लेम करता आपूण अध्यक्ष म्हणून, म्हणजे तेका कोणी तरी फुडें काडला आसतलो, नाल्यार तेणी तेजेच बुद्दीन ते केला आसतले अशें म्हणजे म्हाका म्हणजे विचार येता न्हू. आतां वायट विचार येता. कशें जाता पळय, वायट गोश्टी घडोवंक जाय ते जायते लोक आसता न्हू, बरें करपाक घडोवपाक कोण नासता. पूण म्हाजो विचार पॉझिटिव्ह आहा. हांव आयजूय सांगता, सपोज जर कोण फाल्यां अध्यक्ष जाता, इलेक्शनाक या, इलेक्शन घेवया आनी कोण तर जाता जावं न्ही कोणूय अध्यक्ष, आनी बरे भशेन समाज घेवन सगळे या. एंटायर गोंयचे आमचे भंडारी समाज आमी एकठांय जावया. आनी येणारो जो काळ आहा आतां इलेक्शनाक पळय म्हाजेर खूब जाण इवन आजी म्हाजी आमदारूय म्हाजेर कोंत्र आसले, म्हाजे विरुद्ध आसले. पूण हांव पॉझिटिव्ह उलयतां. फाल्यां ते सुद्दां तर एसेंब्लीन पावले, म्हाका स्वताक कांय फायदो नाका, आमच्या आनी कोणाक तरी समाजाक जातलो. म्हणजे समाजाक फायदो जावं. समाजाक म्हाका कांयच नाका. म्हाका कितें जाय, म्हाका म्हणजे समाजाक जर फायदो जातलो जाल्यार आमचे भोवसंख्येन पयले सद्या आमदार निवडून येवंक जाय. तांकां तिकेट दिवं ना दिवं, तेंच्यांनी कितें करूंक जाय, विशय इंडिपेंडंट सुद्दां बसले जाता. आमचे समाज जर पॉझिटिव्ह रावत ते निवडून येतले, इतली हांव तुका सांगपाक शकता. आनी एक मुद्दो म्हणजे जे सरकारान जे पळय आतां कितें एमेंडमेंट केला ते 20A तेज्या हद्दगात हे सगळी कॉर्पोरेशनां हातीन घेवपाक सोदता. तेजेर हे ओपोजिशन पळय एक
हे पळय कितें आतां मॅनिफेस्टो काडटले तेंच्यांनी हो विशय घेवपाची गरज आहा. ज्यो वायट गोश्टी आहा बाबा हे आमी मॅनिफेस्टो घेवन हेंच्यांनी त्यो लोकां पर्यंत व्हरपाची गरज आहा. आनी त्यो जर मॅनिफेस्टोन ते घेयत जाल्यार 19 कम्युनिटी जे पळय कॉर्पोरेशनां ही आमची पळय संस्था आहा तितल्याय संस्थेचो त्या लोकांक फायदो जावपाक शकता ओपोजिशन पार्टीक. तेंच्यांनी हो मुद्दो घेवंक जाय आनी तेंच्यांनी डिक्लेअर करूंक जाय हे आमी सगळे काडटले. गव्हर्मेंटान बऱ्यो गोश्टी केल्या ते दवरपाच्यो, वायट गोश्टी केल्या ते आमचो बाबा फाल्यां सरकार जर येयलो आमी हे काडटले. जशें आतां एमेंडमेंट केला आमचे म्हणजे संस्थेचेर आतां एडमिनिस्ट्रेट घातला. हो बीन विशय तेंच्यांनी घेवपाची आयज गरज आहा. फुडें अपोजिशन आसा पळय तेणी आपल्या मॅनिफेस्टोन सांगपाक जाय कितें म्हणून की ह्या समाजाचेर जो अन्याय जाता पळय तो आमी पयस करतले आनी जो एडमिनिस्ट्रेटर जो घातला पळय तो आमी काडटले. तो काडटलो आनी प्लस जे पळय आतां तो एमेंड केला 20A ते महाराष्ट्रांच्यान हाडून गोंयान लादला ते काडटले म्हणून ओपोजिशन पार्टीन मॅनिफेस्टोन घालूंक जाय. जाल्यारूच संबंद जे गोंयचे पळय हे पळय आमची संस्था आहा ते हेंच्या फाटल्यान रावतले. म्हणजे अपोजिशनाक एक तू संधी दिता हें तुमी करात म्हणून करूंकूच जाय. तेच न्हू बाकीचे गोश्टी पळया ज्यो वायट ज्यो कितें सरकारान एमेंड केल्या त्योय गोश्टी तुमी एमेंडमेंट केल्या तेंच्यांनी त्योय मॅनिफेस्टोन हाडा. देवानंद बऱ्यापैकी ह्या विशयाचेर सामके सगळ्यो गोश्टी सांगल्यो. हय कित्याक समाजाच्या बाबतींत जें कितें आसा पळय तें तुवें सांगलें. त्याच्या नंतर एडमिनिस्ट्रेटर घातला तो देवस्थानचेर आसूनी तो समाजाचेर आसूनी त्याच बरोबर समाज आसा पळय तो कशा पद्दतीन एकत्र जावंक जाय. संघटीत जालो समाज जालो तो फुडें वयतलो, फुडल्या पिढयांचें भवितव्य घडटलें. त्याच बरोबर सरकारान जे मंत्री आमदार आसा पळय तांच्यांनी समाजाचे हिताचें भान दवरूंक जाय आनी त्या पद्दतीन तांच्यांनी फुडें वचोंक जाय. कारण कित्याक तुकाय दिसता त्याच बरोबर समाजाच्या अन्य लोकांकूय दिसता की आज समाजाचेर अन्याय जाता म्हणून आनी तो अन्याय पयस करूंक जाय अशें तुमचें म्हणणें आसा. देवानंद बाब तुमी स्टुडियोन आयले ह्या सगळ्या गोश्टींचेर समाजाच्या बऱ्यापैकी तुमी प्रकाश घातलो आनी हें सुटावे करूंक जाय म्हणून तुमी सरकाराकूय सांगलें त्याच बरोबर समाजाच्या लोकांकूय सांगलें. त्या बद्दल तुमकां आतां धन्यवाद. धन्यवाद. देव बरोबर.